आतां हांव पावन सवरलां पात्रुशीन कपला कडेन. हिंगा रेंज बरें प्रॉब्लम आहा, हिंगा रेंज प्रॉब्लम आहा. पयलीं म्हाजे डायलॉग मारता हांव. म्हजे मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. कोण सकाळची पळयता पळयतांकां, देव बरी सांज दिवं. कोण सांजची पळयता पळयतांकां, आनी देव बरी रात दिवं. कोण रातची पळयता पळयतांकां. जायतें काम जालें आयज घरा कडेन. सदांच म्हाजे त्योच खबरो न्हू. तें काल तुमकां क्वेश्चन जाल्लें पळय हांवें, सगळ्यांक मोवाड उलोवपी कोण उतरांनी. ते हांव आन्सर आयज सांगना तुमकां. तो आन्सर म्हाका बरो दीस मेळूंक जाय तेन्ना सांगतलें हांव. पूण आतां मातशें बिजी आतां हांव सांगना तो आन्सर. आनी इतलें काम सोडून हांव म्हाज्या पात्रुशीन कपला कडेन येयलां, कित्याक आयज वेनिसडे, आयज सायबिणीचो दीस. आयज वेनिसडे, आयज सायबिणीचो दीस. सायबीण आहा थिंगा ही पळय, ती म्हाजी बुलेट आहा ही पळय. आनी थिंगा रेंज मेळना थिंगा म्हण अशी येयलां आतां. ओके, पात्रुशीन कडेन पावलां. आनी हो मेन रोड तो, हो मेन रोड अशी हो. आनी हिंगा भितर सरले म्हणटच हें पळय मागीर हिंगा पात्रुशीन कपला कडेन हें पळय. ओके, आनी ही थिंगा सायबीण आहा म्हाजी बुलेट आहा थिंगा ही पळय. हांवें एकलें आयज. ओके, पूण म्हाका स्टँड हाडूंक ना हांव स्टँड हाडूंक म्हणजे म्हाका जायना तें स्टँड सेट बा करपाक. हांव तुका सांगूंक ना, हांव बेश्टें येता म्हाजी स्टोरी सांगपाक. ओके, ती खबर तुका मागीर सांगता फाल्यां न्हू. आयज वेनिसडे आनी आयज सायबीणचो दीस म्हूण हांव येयलां. सायबीण आहा थिंगा ही पळय, सायबीण आहा हातरांचेर बरी करून दवरल्या थिंगा रेंज म्हाका मातशें कुसार जाता. हो पळय बरी सायबीण आहा थिंगा बसयल्या पळय हातरांचेर. आनी फादर बरो उपाधिकार बरो पात्रुशीन कपला कडचो. हांव रेंज थिंगा मातशी मुखार गेल्या न्हू रेंज वयता. हिंगा मातशी मुखार गेल्या पळय रेंज वयता. हिंगा मातशी मुखार गेल्यार रेंज वयता. हिंगा इतल्या कुडक्याक रेंज मेळता. हांवें ते भुरगीं सांगतालीं, भुरगीं येयल्या जायतीं हिंगा. तेंची कितें मिटींग आहा दिसता हांव नको. हय, तेंची भुरग्यांची युथाची प्रोग्राम आहा. तांकां दाखयना तुमकां. ही पळय हिंगा आहाय ती म्हाज्या फुडल्यानूच ऑपोजिटूय आहाय तीं पळय भुरगीं, जायतीं भुरगीं आहाय. आनी हांव सांगूंक गेलां तें हांवें म्हाज्या हातान त्योच खबरो कितें म्हणटलीं काय म्हण तुमी. आयज हांव बरें सांगतलें चिंतालें, पूण जायना म्हाका कडेन, जायना. म्हाजें ऑटोमॅटीक तें येता. हांव तुका सांगता मोटरसायकल सांगतालें तुमकां न्हू. ही मोटरसायकल बुलेट म्हाजी न्हू म्हणून. खरें म्हाजी न्हू ती, म्हाजी न्हू. मारून शो मारलो बुलेटीचेर हांवें जायतो न्यू घेतला तेन्ना. म्हाका वीश आसली बुलेट घेवपाची, पूण म्हाजो हात पावनाय न्हू. हें डायलॉग तें म्हणटालें हात पावना म्हूण. जे पांयांक पावपाक ना केन्नाच. पूण देव म्हाका दितलो एक दीस न्हू. आनी म्हाजी दुकान पुसून काडलीं देवान सगळीं. लाजाराची स्टोरी आहा तुमकां खबर आहा, लाजाराची स्टोरी. लाजार तेका रोडयतालीं, तो राजा बरो हातालो आनी तेका हाडांक घालतालीं. जेजो लाजार मेलो आनी स्वर्गार गेलो दिसता, ते राजा लास्तालो उलपोतालो. जेजू सांगूंक लागलो, जेजू देवा म्हाका धाड म्हूण, लाजाराक धाड म्हूण एक थेंबो घालूंक. पयलीं मात तुमकां थेंबो घालूंक येवपाक ना. आतां जर तुमी कोना जाल्यार तुमी लास्टो म्हजेर खरपतली मोत्तोली तुमी, पूण तुमकां बिलमा येवपाक ना थेंबो घालूंक. कळ्ळें न्हू. आनी कशें येवपाक ना थेंबो घालूंक येवपाक ना. म्हाका आतां तुमची न्हीद जायना जाल्यार म्हाका. कळ्ळें न्हू. म्हाका इतलें रोडयताय तुमी, इतलें दुखयताय म्हाका तुमी, सारकी इतलें करून तुमकां आदार हांवें न्हू. आयज करता फाल्यां करता आनी म्हाका लोकांक सांगता हिंगा सगळ्यांक पयशे दिले म्हाजे म्हणून. आतां येतना येतना थिंगा हांव ती थांबलें थिंगा पिवपाक थांबलें हांव. आतां टायर्ड जालें कासार जालें न्हू, पिवपाक सांगूंक लागलें. तो म्हाका सांगता ते दिल्या न्हू कितें केलें तुका न्हू मागीर क्लियर केलें. एक 4 आनी दिवंक ना म्हण तेणें म्हाका. आनी ती बरी मनशां बाडे मुगो बायलां. आतां पिवपाक दिलें म्हाजे पयशे पसून घेवंक ना तेमीन. देवान तेंचेच सायबीण मागीर तेंचेच साबार बेसांवां घालूं आनी आशिर्वाद घालूं. बरें बदाम शेक पिवन येयला आतां थिंगा. आनी देवान तेंची जायतीं बेसांवां घालून देवान तेंकां भरपूर बेसान भरूं. आनी ती सगळीं कामां देवान तेंची जाल्या पुरो म्हूण देवा कडेन मागता हांव तेंची. बरी मनशां ती तुका गो बायलां. आनी ती आनी दोग दादले हाल थिंगा. म्हाका त्या बाय कोण त्रासान पडलें गो म्हूण. सारकें त्रासान पडलें मगो बाय तूं खंय, तुका खबर नाहली. हांवें म्हणलें म्हाका खबर ना. हांव म्हणटालें बावार्थान गेलें रे बाबा म्हणलें. बावार्थान पळय हांव बावार्थान गेलें रे बाबा म्हणलें. कोत्तोलें तें म्हूण गेलें बावार्थान म्हणलें. कळ्ळें न्हू. हांव आतां मागीर हांव कितें सांग मागीर तेंगा मातशें तेंगा तेकाटा मातशें मारल्यार येयल्या. कळ्ळें न्हू. हांव लायव येता तेका लागून लायव येता, कित्याक भिना व्हरपाक भिना आतां हांव. आतां डू आनी डाय. हांव वारें सारकें हांव वारें. आतां लंडन, आतां कुवेट, आतां गोंयां, आतां देवसा, आतां म्हजो थिंगा राय, आतां चांद्रा मिनी फिलीप वचता म्हाजे भावाक मेवपाक, म्हाज्या डार्लिंगाक मेवपाक. मागीर आतां हिंगा म्हाजो डार्लिंग तो म्हाजो मिनी बाबा, म्हाजो डार्लिंग म्हाजें काळीज तें. तेका तो कितें सांगलें हांवें न्हू. तेका कितें दिसता म्हाका मारतलें म्हणून. कितें दिसता पळय यो मुगो पयलें लिबरा मेळ ते हिंगा पातोशी कपला कडेन पळय, पातोशी कपला कडेन पळय सायबीण माय बरी आहा. हांव न्हू देवांचे बोग सारकी. हांव जेजूचे बोग सायबीणाचे बोगता हांव सारकें. आनी सदां म्हणटा आमच्या नेबराक म्हणटा तें चावयता म्हाका केन्नाय.
हांव होदा म्हणटा तेका हांव हेजी सांज जातलें म्हण सांत विल्मा सांज जातलें म्हण सांत कित्याक बोऱ्यो कोरन्यो कोराय सांज जाय सांतां घरान बसय नाका व्हडलें मोनुमेंत करून तेंच्यो कोरन्यो कोराय काळीज साप दवराय काळीज म्हाका ते आपयताले इगोजे कडेन येवगाता म्हण हांवें म्हणलें काळीज धाडटी हा म्हाजें ना कशें इगोजे कडेन येवन हांव पळय लोकांक तासता जाल्यार कशें येवं देवान जेजून सांगलां म्हण देवान सांगलां म्हणलें तुजें पयलीं समाधान कोर तुजें पयलीं समाधान कोर मागीर आपणाक भेट कोर म्हूण रायट ओ रॉंग ओ मिलन बाय रायट ओ रॉंग हांव आं तुजें पयलीं समाधान कोर आनी मागीर आपणाक मेव घेव म्हणलां कळ्ळें न्हू हांव तो सारकें ना जाल्यार दुसऱ्यांच्यान कितें बरें करतलें तेश कोन्न तें मिनींग दुसऱ्यांक वायट कोन्न नाका दुखय नाका लाजराची काणी सांगल्या लाजराची काणी सांगून लाजराचें नांव चेड्या घातलें म्हाज्यान कळ्ळें न्हू मग चेडो भुरगीं न्हू ती बेजार जाताय सारकी चेड्याक घेवन गेले न्हू सांगलें तुका खबर न्हू चेड्याक घेवन गेल्लें म्हण हांव 8 वर्सां पयलीं तुमचें कोता रे बाबा तुजे मामान केलें रे बाबा दिता रे बाबा म्हण हांव फोटो येता चार आसना आनी म्हाका प्रिशीन वयलां केन्ना जाण तूं 14 फेब्रुवारी प्रिशीन वयलां म्हाका 14 लवर्स डे फ्रेंड्स फॉर एवर फ्रेंड्स फॉर एवर लवर्स डे 14 फेब्रुवारी म्हाका प्रिशीन वयलां म्हाका हांवें म्हाजी कंप्लेन केलां आपणा कितें जाल्यार हांव विल्मा रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू देव बाप रिस्पॉन्सिबिलिटी जेजू सोत वाट आनी जिवीत आनी जेजू सोत करून दाखयतलो जेजू रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव न्हू हांव कितें गो हांव कचरो मुगो हांव रस्त्या वयलो किडो मुगो हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी पूण हांव बोऱ्यो कोन्यो करून हांव सांज जातलें हांव सांज जातलें कळ्ळें न्हू म्हाज्या घरांत पेपरान तुका दिल्लें स्टीम वोसान दिली मोगान दिली लोक म्हाका हांसता तूं मेंटेल गो म्हणटाय वय बाय हांव व्हडलें मेंटेल म्हणटा आनी कितें म्हणो हांव मेंटेल गो म्हणटा घरा पेपर कोण दिता काय म्हणटा तुवें तुजी कोश्टांनी केल्ली काय म्हण म्हाज्या घोवाच्या कोश्टांची आमच्या घरान दिसा झगडीं जातालीं आतां सुसेग मेवला म्हाका आतां हांव रडपाक ना आतां तुमी रडटलीं तूं रडटलें पळय कोणा तें रडटलें तें पळय आनी लास्टले उजार करपोन आनी तूं तेमो मागतलें म्हाका कडेन मागोंक इल्मा कडेन पूण इल्मा तेमो दिवपाक ना रेस्ट इन पीस कशें जावपाक ना किस्तोद तूं सांगता किसोदीक हांव रेस्ट इन पीस कशें जावपाक ना विल्मा किसोद म्हणटा रेस्ट इन पीस फोन करता म्हाका आनी विल्मा तूं रेस्ट इन पीस कशें जायना म्हणटा मुगो खंय कशें जावपाक ना सोत जाल्यार बगो नीत आनी सोत हिंगा आतां म्हाका कोणें सांगलें स्टोरी एक बाणाली थिंगा बाणालीच खंय की हें म्हण कितें कोणें खंय ते बायलेची खंय पेपरां वयल्लीं खंय आनी तें लोन काडलेलो खंय पयलीं तूं नको तूं आदी क्रिस्तांवां भांगार बिंगार एकामेकाचें घालून सोबून काडटालीं काजरां बिजरां आतां तुजें भांगार वयलें तुका मेवपाक ना तें पोत्तून आतां तेंपार पयलीं कितें एकामेकाचें भांगार बिंगार घालून शो मारून काजरां बिजरां फेस्तां बिस्तां बोरींग केली चानवत केली ओके पूण आतां काजरां तुजें भांगार गेलें तुका मेवपाक ना आनी तुका मिस तो म्हणटालो तुका कॅच मी इफ यू कॅन म्हणटालो तो तुका कळ्ळें न्हू पूण ताका एक भांगार दी घालूंक आतां इसर पळय घालून दी आनी म्हणटालो हांवें हाडून त्या विल्मा बाय म्हणटालो आनी मागीर म्हणटालो तूं कॅच मी इफ यू कॅन म्हणटालो तो विल्मा बाय कॅच मी इफ यू कॅन आतां हांव म्हणटा कॅच मी इफ यू कॅन कित्याक हांव एक जाण आसा वारें हांव कळ्ळें न्हू वारें उज्जो आनी जेजू सांगता सदांच जेजू एक उज्जो जेजू कळ्ळें न्हू आनी बरें हांव सामकें जिवितान कांसार जालें पूण आतां भिना कोणा पळय बुलेट घेवन भोंवता पळय ही पळय बुलेट आहा म्हाजी थिंगा सायबीण माय आहा हांव थिंगा वचून करतालें पळय सायबीण माय बरें पूण थिंगा रेंज मेवना थिंगा रेंज प्रॉब्लम हिंगा मातशें बाणाले आमचो रेंज प्रॉब्लम आहा बाणाले वारक्या पूण हेर कोण बरेंच रेंज मेवता आमची ओल्ड गोवा प्रॉब्लम ना ही पळय मेन बस वयता तेशी बस मेन रोड आहा पळय तो मेन रोड जेजू सोत वाटान जिवीत हांवें तुका दिल्लें तुका आदार केल्लो म्हाजें भांगार दवरून तुका आदार केल्लो हांवें तूं म्हाका खाली विटनस रावलें हांवें ताका ते म्हणलें बाकानीक हांवें म्हाजे घरा पेपर दिले तेन्ना बाकानीक रीण काडूंक ताका तूं विटनस रावलें तुका भांगारान ताका दिवंक ना दवरूंक दिवंक ना हांवें आनी तुका आदाराक दिल्लें तुजें गोजो कोर म्हूण म्हाजें भांगार दवरान बँकान दवरान गोजो कोर म्हूण तूं म्हाजें भांगार घेवन रावता आनी म्हाका सांगता वयल्यान म्हाका आपणाक क्लियर कोर म्हूण तूं म्हाका सांगता आपणाक पयलें क्लियर कोर म्हणून आनी भांगार व्हर म्हणून भांगाराक आनी तुका विटनस जायना कितें आहा प्रॉब्लम म्हाका मातवलें म्हणटा म्हाका बोटू लावन दाखय कोण हिंगा आतां तुमी पळया मागीर जाता तें तुमकां मागीर म्हाका बोटू लावन दाखयाय आनी तुमी फेब्रुवारी तुमी एक थ्यात काडलो फ्रेंड्स फॉर एवर तुमी सगळी हिस्ट्री काडटलें भायल्यान जॉग्राफी न्हू बायोलॉजी न्हू म्हाजी पयलीं सांगता तिका ती सांगतली खबर न्हू म्हाका पयलींच आमी घरा कडेन म्हाज्या मामी कडेन तेंकडे व्हडली सायकल हाडली आनी व्हडली सायकल दादल्यांची आसा सायकल व्हडली दादल्यांची ती सायकल हाडली ती सायकल घेवन बरी चलयली हांवें सारकी आनी एक फावटी ब्रेक लागना जाल्यार अशें करून हांव सामकें हुपिरून गेलें गुरू करून आनी हांव तेन्ना येता कितें हाडलें मुर्चेडून हांव येता कितें आनी आमी जायती स्टोरी आतां मागीर सांगतलें ते ओल्ड वचून सांगतलें कित्याक ओल्ड गोवाचें न्हू कोल्ली मू तें सांगतलें म्हाजी स्टोरी मागीर हांव
ती सायकल ती झुमक सगळा पळय भितर गेले हांव. मागीर डॅडी नॅक्स्ट हें घेतली कायनेटीक घेतली डॅडीन आमच्या कायनेटीक. वय ती मामी ती ना खंयच्यान चाय घेवन गेयतले आनी डूम करून 2-3 फावटी पडला ती केमा कडेन. तो पिंटू अंकल बाबा रोखतालो पिंटू अंकल. हांव तिसरें चेडूं न्हू तिसरें चेडून मामी हांग्यान घेयना जाली. हांव चिसे चेडूं जाला म्हूण कित्याक तेंका बाब जाय न्हू. तूं नको आदी तेंपारू बाब म्हणल्यार सामकें व्हडलें न्हू. पूण हांव बाब गो पळय पळय आनी ह्याजी मारल्यो कितल्यो कोणेच चेड्यांनी ह्याजी मारून आसता चेड्यान हांवें मारले तशें करून ह्याजी. हांव वर्साक 3-4 फावटी येता मुगो बारे मुगो हांव सारकें. आनी पळय हांव ह्याजी मारल्या त्यो हांवें न्हू कोणें चेड्यान मारूंक नासली ह्याजी मारल्या त्यो हांवें. मागीर एक्टिवा कायनेटीक घेतली. मागीर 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 आमची मागीर सांगता स्टोरी हांव. मागीर कायनेटीक घेतली कायनेटीक ओके मामीन. ती बा घातला फदेड सारको. हांव मस्ती आमच्या घरान दोग भयणी आहाय ती व्हडल्यो न्हू म्हाज्यो न्हू सारकें आमचें मन कासो एक जाप आसपाक ना घरान. इवन डॅडी आमचो आमचो डॅडी सामको मन कासो. मामीन कितें म्हणलें वय रे बाबा वय वय पूण विचार पूण देवा भोगती सारको कोणा कोण विचार थिंगा व्हडलो आसून व्हडल्यो विचार डॅडीची मामीची खबर म्हाज्या कोण ना कितें ना अशें करून जाप ना. हे बाबा बाबा हें करून जालें. आनी धाकलो भाव म्हाज्या हाडल्यान भाव न्हू आंगोण्याचो हांवें म्हाका हाडलेलो. आमी दिमी घालून ती काय भयणांनी सांजची दिमी घालून मागतालीं बाबा दी रे म्हूण देवा कोणें जेजू कोणें मागीर दिलो आमकां भाव. म्हाज्या हाडल्यान 12 वर्सां जाला 12 वर्सां जाला आसता म्हाका तो म्हाजो भाव कळ्ळें न्हू. तो तेजी जाप आसपाक ना हांव तेकलें मस्ती सामकें डू अ डाय राफ टाफ. मागीर जालें कितें जालें तें ती कॅन्डिक जाली मागीर कॅन्डिकाची खबर जाली. मागीर काज जालें न्हू हांव काज 96 काज जालें. मागीर म्हजी मिनन बाबान काजार म्हणलें म्हाज्या बड्डे दिसा 50 इयर्स बड्डेक म्हाज्या तेन्ना हांव मातशें बरें आहा तेन्ना हांव सांग सोंटोन पडला आतां भारें न्हू. मागीर काडलें आनी स्कुटी घेतली स्कुटी ती बरी चलयली. ती ओल्ड गास वतालें हांव घेवन येतालें ओल्ड घरा हिंगा आसन वारकें आसन येदो पोटसान घेवन बाय जावपाचें तेन्ना बाप जावपाचें ना तेन्ना नापसान घेवन वयतालें हांव बरी भोंवली ती घेवन स्कुटी हिंगा आसून थिंगा ओल्ड घर. मागीर घेतली म्हाज्या घोवा कडेन आसली क्लासीक चेतक बजाज तिच्या हाताक बजाज हातीची गियरांची हातीची ती बोर चलयली सारकी हांवें धुंवर केलो. मागीर लास्टाक आनी क्रोमींग बिमींग केली ती मागीर पोती न्यू बा केली सारकी क्रोमींग बा करून इकली आनी म्हाजो वाड्याक इकली 5 वर्सांक इकली ती हांवें ना स्वायप दिली आसून गरीब भुरगो म्हणटा म्हाजो वाड्याक इकली माहिती क्लासीक म्हाजी चेतक बजाज गियरांची. मागीर हांवें घेतली मागीर म्हाका जावंक ना मागीर मामी म्हाका एक्टिवा घेवन बा दिली. मागीर हांव गरीब जालें खंय न्हू भुरगीं जालीं गोंय जोडना जालो खूब त्रास काडले. ताका लागून बाकांनी फायदो घेतला म्हाजे इब्राहिमीच्या फाटल्यान हाती बाकान हातीन फायदो घेतला म्हाजो कित्याक तेका गिडोंक तेका हाडून दिलें खावपाक म्हाज्या घोवाक गिडोयलें न्हू आनी तेका न्हिदायलें. मागीर विल्मा घेवन भोंवलें तें विल्माच्या कडेन करपाक कामां विल्मा हालें आयतें न्हू मागीर विल्मा आतां ना विल्मा तसलें म्हाका भिवयतालें म्हाका मारतालें. आतां कांय ना हांव आतां बिंदास बाय सामकें कळ्ळें न्हू. मागीर एक्टिवा घेवन दिली म्हाका मामीन. मागीर इल्ले पयशे लिखून आनी भावाची पाल्सर जाली भावाची पाल्सर 150cc तेणे भावान न्यू घेतली म्हाज्या भावान न्यू घेतली सारकी भावान ती बरी चलयली हांवें 150cc पाल्सर भुरग्यांक स्कुलाक व्हरून पावयतालें मडगांव रगला फातिमान. आनी मागीर आनी आतां ही जाव्याची बुलट न्हू जाव्याची पायची ती आनी तूं म्हणटा आपणाच्या पयशांची घेतल्या म्हणून तोंड फोटोन धर सारकें मारून उडयतलो धरून जावं तुजी म्हणल्यार बुलट व्हडलीचें नांव काडलें तोंड फोन उडयतलें सामकें पोत्ते कोतलें आतां ते पोत्ते कोतलें हांव व्हडलीचें नांव काडल्यार तेंची कश्टांची बावडे तेंची कश्टांची ती हांव चलयतां ती दिता चलोवपाक मावडी म्हाका तेजी सासू माय आनी ते हांव येवचें येता म्हणल्यारूच तो बार जावंय सांगता तेजी माऱ्याची मामा येवपाचें मातशें बुलट काडून धुवन माधूर म्हूण तो बार धुवन साफ करून दवरता म्हाका चलोवपाक बुलटीचें नांव काडटा म्हाका इतलो राग येयलो काल 5 किलो कितें जालें हांव आतां पासून टायर्ड जाल्लें हांव येयलां तशें येयलां हांव भितर येया बी ती कोण कोणा आतां हांव भिना कोणाक तेंची पळय तुका तर एक मनीस 5 मनीस बरें 5 जाता तूं तर 5 मनीस बरें हाय न्हू मागीर एकलो बरो आसतलो पूण तुका कोणूय बरें नाय गो सद्याक सगळे म्हाका बरें हाय ते त्या हाडले सगळे उपरू सांगताय म्हाका तुमचे सगळे उपरू तुमी गोली आनी कितें तें आनी विल्मा कोंटे तेंका खबर आहा बोरी विल्मा कोंटे खबर आहा बोरी सगळ्याहून मोवाड उलोवपी कोण बुलोवपी कोण मोवाड उतरांनी म्हाका आन्सर फाल्यां जाय फाल्यां परवां सांगता ओके म्हाका ते बरी प्लेस वता सगळी आनी हांव शुटींग काडटा न्हू त्यो सगळ्यो बऱ्यो होली प्लेसीस काडटले होली प्लेसीस थिंगा गेल्यार मातशी रेंज वयता म्हणून हिंगा रावला इशी रावला हिंगा कळ्ळें न्हू हांव काडटा सगळे होली प्लेसीची काडटा व्हिडिओ सगळे आनी जेजू दोंगराचेर होली प्लेसीस भोंवलो जेजू दोंगराचेर तेज भाशेन हांव भोंवतलें विल्मा कित्याक म्हाका जाल्लें जाय सगळें सोत वाट आनी जिवीत जेजू आनी म्हाका सोत जाल्यार न्हीद जाल्ली जाय कळ्ळें न्हू काल मुसागेर गेलें बरो हॅपी जालो तो जगोटा म्हाका पूण ते लोक सांगता न्हू तेका चारू हांव विल्मा हें म्हणटा विल्मा तो हें म्हणटा विल्मा खाई म्हूण ना हांवें तें केन्ना सांगलें लायव्ह डिबेट कर म्हूण लायव्ह डिबेट विल्मा कडेन कोणाकूय तुका गार्ड जाय न्हू आतां लायव्ह डिबेट कर म्हाका लायव्ह
माझे न्हू आदोगाद पुलीस जुईस कोर्ट सगळे माझा पळय देव वचनार देव बापू त्रिस्तीस सांगता पळय एकलोच तेका सत मानता पळय जेजूक आं म्हाका कोणें दवरल्या बरें जावपा शुटिंगाक कोण मेवना हांव बरें बरें पयलीसान काडपाचें सारकें शुटींग बरें म्हाजें हांव देवा कडेन मागता सगळीं म्हणटा म्हाका तूं कहें काडटा गो बाय व्हिडियोचे बरें येयनाय मुगो म्हण आमच्या देवा कडेन मागा बरें एप्पल घेता मागीर हांव फोन आमी देवा कडेन मागता तुका बरें देवान व्हड कर म्हण आनी म्हाका देवान खरें म्हाका देवान म्हाका जायते कोश्ट हांवें कोश्ट केल्या न्हू तेन्ना म्हाका फट दिला म्हाजो घो बरो ना देखून हांव म्हाजो म्हणजे घो आजून पासून लागता सांबाडटा आजून ताका हांव बरो वखद दवरला तो नवरोच आसता हांव मातशी सगळीं म्हणटात ते तूं मात्र दिसता मुगो म्हणटाय म्हाका म्हजे घोवाच इतलो मोग कोत्ता हांव कित्याक मायनपणान काजार केल्लें आं पोरसां काज जावंक ना मोगान काडून जावंक ना हांव मामीन केल्लें काजार म्हाजे मायन आनी म्हाजी मामी म्हाजी सांगाताक आसता सदांच आनी मामी म्हाज्या घरान मेल्या वारके म्हाज्या घरान मेल्या इतलो म्हाजी मायक पायक म्हाजो मोग घाल्लो आनी म्हाजी माय पायचे सगळें हांवें केलां तें म्हाका सांगतलें हिंगा सगळें जायती म्हाजी स्टोरी आहा ती फिल्माची ट्रायंग गेलो न्हू तें लिब्रामेन सोन पात्रोशीन कोपायलें पळय हिंगा आसा मागीर 5 दिवस मोनुमेंट पोतून लिब्रामेन हें पळय हांव येयलां आनी जालें पुरो आतां वयता हांव कासो जालो जीव म्हाजो सगल्यांक मोग आसूं आनी विल्मा कडेन विल्मा पासून सगळीं मागत रावाय देवा कडेन आनी विल्मा नीत मेवल्या पुरो मागाय नीत मेवल्या पुरो म्हूण जेजू स्वत वाडा जिवीत नीत मेवल्या पुरो म्हूण हांव मेकअप शेकअप करना येते पयर येवन मातशें आयब्रो आनी हें मातशें काडलें आयब्रो आनी कळ्ळें न्हू हांव अशें करून मेकअप शेकअप करना कांय जालें चल बाय गूड नायट चल मोग आसूं सगल्यांक बाय लाव हिंगा पात्रो हिंगा सायबीण काबाताला जावं दी काबार पूण हांव सायबीणी बरें तुमकां वचता पात्रोशीन कपला कोण सायबीणी बरें काबाताला जावं दी मागीर सगल्यांक मोग आसूं आं आय लव यू आनी सगल्यांक देव बरें करूं म्हाजे पासून मागता तांकां सगल्यांक म्हाजे पासून मागता तितल्यांकूय देव बरें करूं हिंगा लोक जायते येवन बसता हिंगा ही पळय थिंगा जायते लोक हांव कित्याक काडना कित्याक हांव बरें जायना न्हू तेंचे काडपाक पळय ओके बाय म्हाजी बुलेट म्हाजी न्हू गो म्हाजी बुलेट न्हू ही म्हाजी बुलेट न्हू बाय सॉरी आं ही जावयाची तेंची बुलेट ही पळय आं मडगांव बाग गेल्यार म्हणटाय लोक बुलेट जी हेवी दिसता म्हूण आंटी बुलेट हेवी दिसता गे म्हणटाय म्हाका चावयताय भुरगे चल बाय हिंगा येयली मुगो रेंज आतां बरी आतां रेंज बरी येयली पळय हिंगा सायबिणी बरी पळय आयज हें न्हू आयज आमचो सायबिणीचो दीस फातिमा सायबीण आहा हिंगा फातिमा सायबीण आहा आनी फ्रांसिस्को जासिंता आनी जुली आहा पळय हिंगा सायबिणी बरी पळय गांठ जाल्यो सांबाळ सदाकाळ आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया कालूय मेवली म्हाका देवस्थान हें आमोरीचेर आनी आयजूय मेवला म्हाका हिंगा पात्रोशीन कोपला कडेन देवाक हांव कोटकोटीत आर्गां दिता हांव जेजूक सायबीण मांयक लिब्रामे सायबीण मांयक सगल्यांक आर्गां दिता जेजू तुका हांव जेजू तुज्या नांवान सायबीण मांय आमची जेजू कडेन मागोन म्हाका दिता आनी खरें म्हाका मागोन दितली म्हाजी सगळें कामां जातलीं म्हूण हांव विस्वासान देवा कडेन हांसून हांसून एडोन जेजू कडेन उलयता हांव रातचें डेली जेजू कडेन दिमी घालून मागता म्हाजे पासत हांव सोरो पिना सिगरेट ओडना फॉलगां मारना सोरो पिना सिगरेट ओडना हांव जेजू कडेन देवा कडेन मागता म्हाजे जेजू म्हाका सोच जाल्लें जाय म्हाका नीत मेवली जाय जेजू आनी फॉरेंच हांव हॅप्पी जालें बरें म्हाका म्युजीक आयकें बेल जेजून आवाज केलो म्हूण त्या गांठांचो एक कांतार गांठ म्हणल्यार कितें ती गांठ कळ्ळें न्हू वारें तेश करून वारें उज्जो विल्मा कळ्ळें न्हू सगळ्यांक तुमकां मोग आसूं आनी म्हाजे पासून मागत राय सगळें प्लीज तुमकां सगळ्यांक तुमकां सोरेंच इतली म्हाका मेवताय सगळीं म्हणटा विल्मा तुका जसं मागता म्हूण हांव तुजे पासून मागता म्हूण जेजू कडेन मागता म्हूण प्लीज हांव तुमचे पासून हात जोडून मागता तुमचे पासून हांव मागतलें ओके आनी ती म्हाजे पासून मागत रावाय आनी देवान तुमकां सगल्यांक देसान भरून आशिर्वादान भरून मागता सेकंड थिंग सांगूंक विसरलें पळय सायबीण सांगता हें म्हाजें डायलॉग न्हू ते मिनी बाबाचें डायलॉग ते देव बरो दीस दिवं ते सगळें तें डायलॉग मिनी बाबाचें हें कोण शिकलां हांव पयलीं फोरें भितालें बरें भिसगुड्यालें आनी भिवन दीस काडलें म्हणजे अशें करून हालती देवा भावती खंय न्हू म्हाजी मामी डॅडी कोण खबर काडल्या तुमी
डॅडी म्हाजो भाव भयणी भिरांती ती संवसार कोत्ताली. आतां हांव भिना. ओके आतां हांव डू ऑर डाय. आतां मागीर मोटो डू आनी डाय. दॅट्स इज विल्मा. ओके विल्मा द ग्रेट. वारें उजो. चल बाय.